आमचे टार्गेट जे आसा हे 1 लाख प्लस वोट घेवन आमकां नॉर्थ गोवान जिखपाचें हे टार्गेट आसा. आमी जाता तितले आमचे कडेन ट्राय करतले. 1 लाख न्ही पण आमी ते 1.5 लाखा कडेन पावोवपाक. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. एक गर्वाची गोष्ट म्हाका आनी रोहन साहेबाक आमच्या दोगांयकूय नॉर्थ गोवा कॅम्पेन हेड केल्लो आसा, इन्चार्ज केल्लो आसा. जेन्ना कसलें पोजिशन दिता त्या पोजिशना वांगडा रेस्पॉन्सिबिलिटी येता. म्हाका दिसता आयजूच हांव आनी ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर आतां CMA कडेन मेळयले आनी आमचें टार्गेट जें आसा हे 1 लाख प्लस वोट घेवन आमकां नॉर्थ गोवान जिखपाचें हें टार्गेट आसा. आमी जाता तितले आमचे कडेन ट्राय करतले. 1 लाख न्ही पण आमी ते 1.5 लाखा कडेन पावोवपाक हांवूय डेडिकेटेडली काम करतलो. आनी आमचो ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर आतां आमी तेकाय मेळयले. ताणेंय सांगलां की एकदां कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, इनफोर्स आयलो की कंटिन्युअसली आनीक कांयच ना. आमचें टार्गेट एकूच की नॉर्थ गोवा सीट मॅक्झिमम जिखतले हें सगळ्यांक खबर आसा पूण मॅक्झिमम वोटांनी जिखोवपाचो आनी लीड अशी काडपाची की हेज्या पयलीं केन्नाच मेळूंक ना. एक रिकॉर्ड ब्रेकींग लीड काडपाची हें आमचें टार्गेट आसा. आनी हें करता आसतना म्हाका दिसता आमचे सगळे कार्यकर्ते जे आसा भाजपचे हेजो आमकां साथ लागतलो. आनी म्हाका खात्री आसा की आमची कन्स्टिट्युएन्सी तशेंच आमचे नॉर्थ गोंयचे सगळे लोक जे आसा आमचे कार्यकर्ते आसा हे हांव सहज सांगता की सक्षम आसा भाजपाचे कार्यकर्ते. आमी मॅक्झिमम लीड काडटले. साऊथ गोवाचो सीटूय आमी ह्या फावटी जिखतले आनी दोनी सीट आमी जिखून आमचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांचे हात आमी बळकट करतले. सो तुमचो जो कॅन्डिडेट आहा ते हेजेर खूब जाण लोक बेजार आहा. तो म्हणटा कामां बी कांय करिना. तुमकां कितें दिसता? म्हाका दिसता आमचो कॅन्डिडेट आसा हे थोडे लोक म्हणजे सगळे 100% पॉझिटिव्ह केन्नाच आसना. थोड्यांचे नेगेटीव कमेंट आसताच पूण ज्या तरेन तुमी पळयलां आसतलें 5 टर्म ऑलरेडी आमचे ऑनरेबल श्रीपाद भाऊ जिखलेले आसा आनी हो 6वो टर्मूय एक मॅक्झिमम लीड काडून आमी जिखतले. कालूच तुमी पळयलां आसतलें श्रीपाद भाऊन स्टेटमेंटूय केलेलो आसा की जर तेंचें हें पळोवंक जाल्यार तेजो नंबर 10 ह्या आमच्या पुराय देशान लागता. आनी म्हाका खात्री आसा की हांव सदांच सांगता की तो ग्रासरूट लेवला वयलो पॉलिटिशियन म्हणजे कितलोय तो आमचो मिनिस्टर जालो, युनियन मिनिस्टर जालो तरी पूण तो अजून म्हणजे जमनीरूच आसा. लोकां सादारण लोक जे आसा त्या लोकांच्या मदीं खंयच्या आयज सुद्दां आमच्या देवळान आयिल्लो तो सामान्य लोकांच्या मदीं घडोवन आसा आनी होच ताजो सगळ्याकून बरो एक प्लस पॉयंट. म्हाका दिसता ह्या हेजेरूच ताका लोक एवरी इलेक्शन जिखयत हाडीत आसा आनी ह्या फावटी तो मॅक्झिमम लीड म्हणजे ह्या फावटी हिस्ट्री जातली की जी लीड ताका मेळटली हेज्या पयलीं नॉर्थ गोवान ताका अशी लीड केन्नाच मेळूंक नासतली. हिस्ट्री जावन तो हो सीट जिखतलो.